बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। ख्रिस्त जयंतीच्या काळातलो पहिलो आयतार सोम्या जेजूचो आप परगडणेची दोबाजीक परब। आयच्या शुवर्तमानान खावणेन जल्मल्लो तो बाळूक सगळ्या राष्ट्रांचो सोडवंडार म्हूण कळीत जाता। तशेंच तेग जाणार नकेत पळोवन ते पारकितात आनी सगळें सोडून भावार्थान आनी खालतीकायेन नेकेत दाखयता ती वाट धरतात। जाणार आसले पूण ते नेणार जातात, देखून तांकां सोडवंडार भेटा, पूण सोडवंडाराचो घात घेवंक सोदतात ताका तो मेळना। पूण बऱ्या मनाच्या मनशांक सोडवंडार भेटा म्हूण आमकां कळीत जाता। बागेंत मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतलें वाचप आवेसोर 2:1-12। हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुडियाच्या बेतलेहेमान जेजू जल्मल्या उपरांत आवचितूच उदेंतीथान कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी ताणें अशें म्हणलें, जल्मला तो जुदेवाचो राजा खंय आसा? ताचे नोकेत उदेताना आमी पळयलां आनी सरपटून ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्यां। हें आयकोन हेरोद राजा घाबरलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जरी जालें। समेस मुखेल याज्ञिकांक आनी पोजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन ख्रिस्त खंय जल्मचो आसा ते विशीं तांचे कडेन तो निमगूंक लागलो। ताणें ताका असो जबाब दिलो, जुडियाच्या बेतलेहेमान, कित्याक प्रवाद्या वरवीं अशें बरयलेलें आसा, आनी तूं जुडाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा, जुडाच्या मुखेल्या मदें कशे भाशेन सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे थान निबजतलो तो फुडारी आनी तोच म्हजे इज्रायल पोरजेक चोरवाक व्हरतलो। तेन्ना हेरोदीन त्या विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हेले आनी नकेत केन्ना दिश्टी पडलें ते विशीं तांचे कडेन बारकायेन निमगोवन घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमांक धाडून म्हणलें, वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळतोच। हांवें सरपटून ताका नमस्कार करूंक वेचे खातीर म्हाका कळयात। राजाचें आयकून ते वाटेक लागले आनी ताणें उदेताना देखलोलें ते नोकेत आवशीत तांचे मुखार वचूंक लागले आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावन थांबले। नोकेत पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरान भितर सरून बाळकाक ताचे आवय मारियेच्या सांगाता ताणें देखलो आनी साश्टांगी पडून ताणें ताका नमस्कार केलो। उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समर्पिली, भांगार, धूप आनी गोंदरोस। पूण येरोदेसी परत वचना जावन देवान तांकां सपनान शिरकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देशान ते परतले। देवाच्या उतरा वरवीं देव आमकां कितें सुचयता ह्या वाचपान खुशें उतर आमच्या मनाक चोड लागता। ह्या देवाच्या उतरा वरवीं कसलीं चिंतना वो सुचोवण्यो आमच्या मनान येतात, खुशें उतर उबारून येता। देवाचें उतर परतून एकदां वाचूया।
हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुडियाच्या बेतलेमान जेजू जल्मल्या उपरांत आवचितूस उदेंतीथान कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी ताणें अशें म्हणलें, जल्मला तो जुदेवाचो राजा खंय आसा? ताचे नोकेत उदेताना आमी पळयलां आनी सरपटून ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्यां। हें आयकोन हेरोद राजा घाबरलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जरी जालें। समेस मुखेल याज्ञिकांक आनी पोजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्त खंय जल्मचो आसा ते विशीं तांचे कडेन तो निमगूंक लागलो। ताणें ताका असो जबाब दिलो, जुडियाच्या बेतलेहमान, कित्याक प्रवाद्या वरवीं अशें बरयलेलें आसा, आनी तूं जुडाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहमा, जुडाच्या मुखेल्या मदें कशे भाशेन सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजें थान निबजतलो तो फुडारी आनी तोच म्हजे इज्रायल पोरजेक चोरवाक व्हरतलो। तेन्ना हेरोदीन त्या विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हेले आनी नोकेत केन्ना दिश्टी पडलें ते विशीं तांचे कडेन बारकायेन निमगोवन घेतलें आनी तांकां बेतलेहमांक धाडून म्हणलें, वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळतोच हांवें सरपटून ताका नमस्कार करूंक वेचे खातीर म्हाका कळयात। राजाचें आयकोन ते वाटेक लागले आनी ताणें उदेताना देखलोलें ते नोकेत आवशीत तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळोक आसलो त्या जाग्यार पावोन थांबले। नोकेत पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरान भितर सरून बाळकाक ताचे आवय मारियेच्या सांगाता ताणें देखलो आनी साश्टांगी पडून ताणें ताका नमस्कार केलो। उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समर्पिली, भांगार, धूप आनी गोंदरोस। पूण येरोदेसी परत वचना जावन देवान तांकां सपनान शिटकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसान ते परतले। आनी थोडो वेळ ओगीच रावन देवाचे उतर नियाळुया। ह्या देवाच्या उतरा वरवीं म्हज्या मनान उतरां येतात तीं, निबजतलो एक फुडारी चोरवाक व्हरतलो। ह्या वेळार देवा लागीं आमचें उलोवप जावं दी। देवाक आमचे अत्रेक आवडे आनी आमची चिंतना सांगया। देवा लागीं भासाभास करुया।
आदल्या पावड्यार आमी आमची मागणी आनी उलोप देवाक भेटयला। ह्या पावड्यार देव आमचे थंय उलयतलो। देव आमकां कितें सांगूंक सोदता तें खोलायेन आयकया। आता आमचे मागणे सोमयांक उबारुया। सोम्या जेजू, खरें सोम्या तूं आमचो स्वामी आनी सोडोंडा जावन आसाय। रायपण सोडून खालतो जावन ह्या संवसारान देंवलय सोम्या। तुज्या जिविता वरवीं खालतेपण आमकां शिकयलय सोम्या। सोम्या जेजू, म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितान तुज्या मुखा म्हळ्यार हांव नदर मारतना सगळेंच उणेंपण म्हाका दिश्टी पडटा सोम्या। तुजें खालतीपण नियाळताना म्हजे ओगूण म्हाका दिश्टी पडटात। म्हजे जिविताचे वाटेर तुजो उजवाड पारखूंक पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन म्हाका भर आनी हेरा थंय उजवाड जावंक म्हाका निर्मी म्हूण हांव तुजे लागीं प्रार्थना मागतां। अनंत बापा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमीन।